खांडेपारचो रस्तो 2 म्हयने आदींच हॉटमिक्स केल्लो. तितल्याच वेगान रस्त्याचे उतिकाय जाल्या. ह्या रस्त्यार दर दिसा एक ॲक्सिडंट जाता. दुचाकीवाल्यांचे हाल सांगपा सारके नात. रस्त्याची अवतिकाय सांगतना ह्या रस्त्याक कंत्राटदारान खऱ्यांनीच डांबर वापरला काय ना, रस्त्याक वापरिल्लो खरीच खडी मू असोय लोकांक दुबाव आसा. कितें आतां कितें तें हो जो हॉटमिक्साचे डांबर घातलेलो पळय न्ही, तो पळय हो डांबर रेबो न्ही तो, थंय सगळे रबल आशिल्लो पोना. हो आतां पळय दडक येयली की हो डांबर असो व्हांवता आनी ह्या खळयेक साचता. हे 2 म्हयन्या पयलीं हांगा हॉटमिक्सिंग केल्लें कळ्ळें न्ही. मोर इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें, रायट्साचो ऑफिसर फुड्यान आशिल्लो. आतां म्हाका एक मोठो दुबाव पडला. रायट्साचो ऑफिसर कितें चॅक करतालो. जर 2 म्हयन्यान जर ही परिस्थिती हांव फर्स्ट टायम अशें पळयतां की पावसाची दडक येता आनी वयलो जो डांबर आहा पळय न्ही तो व्हांवना बी ही परिस्थिती पळय. हें कितें ही जर अशी परिस्थिती 2 म्हयन्यांनी जाल्यार काम कसलें, सामकें सब स्टँडर्ड काम हें. अशें दिसता की 20 वर्सांचो पयलींचो जो हॉटमिक्स रोड आशिल्लो पळय न्ही तोच बरो आशिल्लो. फक्त एक हांगा एक बारीकशें फोंडकूल पडलेलें आनी एक बाजारान एक फोंडकूल पडलेलें. पूण अशी दुर्दशा जावंक नाशिल्ली. 20 वर्सां टिकलो फाटलो रस्तो गेल्लो तो. आज तशे रस्ते जायना आमचे कडेन. हांगा पळय 2 म्हयन्यांनी बी ही परिस्थिती. आनी आतां कितें जालां, हो फुल्ल स्पेस आसा पळय न्ही थंयच्यान जंक्शना कडल्यान डांबर व्हांवून गेला आनी ताका शकरो वयर खडी जी आहा बरी बारीक खडी ती वयर शकरो टायप जाल्या. आनी टू व्हिलरवाले पडत आसा हांगा ऑफरोडार. वयल्यान स्कुला कडल्यान येता, ही सिजीन गाडी येयली, ब्रेक मारलो जाल्यार तो शेवटोन वयता. शेकड्याचेर जी गाडी निसरता पळय न्ही तशी आतां ह्या बारीक हॉटमिक्साची करपाक लागल्या. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा रायट्सा कडेन की हे परत चॅक करचें, हेचें इन्स्पेक्शन जावपा जाय. ते कितें चॅक करता, रायट्स आसून कितें फायदो. तेंच्यांनी क्वॉलिटी चॅक करप न्ही. जस्ट ते उबे रावले कमरार हात धरून जालें. ही क्वॉलिटी एक जबाबदार नॅशनल हायवे आसा. कित्याक इंजिनियर जेन्ना फुड्यान आसता तेंच्यांनी तेन्ना क्वॉलिटी चॅक करप आसता. जर क्वॉलिटी बरोबर ना जाल्यार तेंच्यांनी काडपा लावप तें. अरे एका टायमार हॉटमिक्स केले जाल्यार 10-15 वर्सां कांयच जायनाशिल्लें रोडाक त्या. आनी आतां 2 म्हयने रे इतले कोटी रुपया खर्च कित्याक करचे. कॉन्क्रिटाचो रोड करून सोडा. बरें डांबरा भितर कितें हें आसा म्हणटा मिलावट आसा. हे हो डांबर न्ही. डांबर जाल्यार म्हाका चिकट्टलो आशिल्लो. जर तो पावसाच्या उदकान जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार डांबर केन्ना व्हांवन येवंक शकना. कित्याक तो स्टिकी सबस्टन्स कितें तो व्हांवन येवंक शकना. जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार तो डांबर न्ही ताका आनी कितें तरी मिलावट केल्लें आहा. केरोसीन सांगूंक शकना पूण कितें तरी पळय मिलावट आहा पळय हो डांबर पळय. हो तेणें पळय हो फूल डांबर आहा. 2 म्हयने पयले रस्त्याक हॉटमिक्स घातलेलें. पळय परिस्थिती पळय जी हॉटमिक्साची. तें आतां थोड्या दिसांनी फोंड पडटलें ताका आनी तितून बेबकां जातलीं, नुस्त्याकूय बा जातलें आनी फोंडांत आमी पडटले, मोडटले मागीर. मेले शिवाय मागीर ते म्हणटा मरोन दी थोड्यांक. संख्या जायतो आहा मनशांचो तो मरोन दी. एप्रील काय मे म्हयन्याक गेल्लो रोड आतां सबन गेल्लो आहा आनी लोक स्पिडीर येता आनी लोक पडत आहा. आतां रोड काय कितें तें म्हाका खबर ना. पूण चडशे आतां रोड आतां लोक इस्कॉलाचे चडशे येता आनी कोण येता पडत आहा.